तांच्या भुरग्यांक आनी तांच्या भुरग्यांक म्हाका गोत्तो ना आमची इगर्जच आसचे डावट म्हणून दिसता म्हाका म्हळ्यार युवा जाणां आनी मुखले फिरगजीक आदार संबोतो टिप्पू सुलतान अत्याचार केला क्रिस्तवां वयर क्रिस्तव जेसीबीर मोडोंक दवरता न्हय कितले घाम काडून आमच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक म्हणून सांगून ताणें आमच्या मालगड्यांनी बांदल्या मालगडे फिरगस जावंक पुरो ह्या आदली पद्र्यापां खंय खंय खंयच्या खंयच्या गांव सगळ्यांकी म्हजो प्रणाम. सगळे कशी आसा तुमी? खैयाराचे फिरगज मोडल्या विशयांत थोडे जाणां थोडे विशय उलयली कवियांनी कवितेने म्हळ्यार बरें करून एक कविते बरोवन संक्षिप्त रितीर खैयाराच्या फिरगजीच्या विशयांत थोडे माहीत आमकां लाभली. सो हांव ह्या व्हिडियोंत काले उलयचें चिंतलां म्हळ्यार एक खैयारा एक इगर्ज मोडल्या विशयांत आमी इतले उलयली तशें कितलेंगी आमच्या मालगड्यांनी बांदल्या मालगडे फिरगस आज ना त्या विशयांत कोणी आमी उलोवना. सो ह्या विशयांत म्हाका एक एक थोडे अशेंच बसून आसतना थोडे चिंतले की थोडे आदली आमची पुर्वजांनी जावंक पुरो ह्या आदली पद्र्यापां खंय खंय खंयच्या खंयच्या गांवाक वचून पयशे इसारून थंय म्हळ्यार थंय ओडोडले म्हळ्यार पयलें क्रिस्तांव कशें आहले म्हळ्यार गांवांत इल्ले मस्त पापांची आहली भायल्या गांवांत पुरो आहली भायल्या गांवांत वचून मीस भेटोवन थंय तांचे कडेन वचून दान धर्म खाण घेवन येवन आमचे इगर्ज बांदले आसा. तशेंच आमच्या मालगड्यांनी आमच्या पुर्वजांनी त्या इगर्जीक एक एक फातर दवरतना कितले घाम काडून आमच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक म्हणून सांगून ताणें भोंग घेवन बांदले इगर्ज आमकां सुलाभ न्हय की जेसीबीर मोडोवंक. सो त्या विशयांत आमी कित्याक चिंतिना आतां खैयाराच्या इगर्जीच्या विशयांत उलोवचें जाल्यार त्या इगर्जीच्या 500 मीटर पयस इगर्ज जातेच आसा न्हू इगर्ज बांदतेच आसात. खंयचे गरज आसले ही इगर्ज काडच्याक आतां एंत आमी आतां उलयना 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 म्हणल्यार आनीकी थोडे मुखले थोडे पाद्र्यो हांव सक्कड पाद्र्यो म्हणना थोडे पाद्र्यो अशे येवन इगर्ज मोडून नवे इगर्ज बांदया पोरणे इगर्ज मोडून नवे इगर्ज बांदया म्हणून रिजन दिवचें कालें म्हळ्यार नाका आमचे पोरणे इगर्ज पडचे बरी आसा ते पडून आनी कोणाक जाल्यार आमकां लोकांक काले जावचें नाका म्हूण सांगून ओके एग्री रिजन एग्री काले जाता म्हूण सांगून पूण रिपेरी केल्ले कितलेंगी पोरणे आमी आतां गेल्यार हिनुमानचें टेंपल पुरो पळयतात कितलेंगी आदली कितलेंगी इतिहास आहले पुरा देवस्थानां आनी कितें दवरखान गेल्यान आमची इगर्ज्यो थोड्यो मात्र आसा आनीकी आमी उगेत बसल्यार ते इगर्ज मे बी आनी एक मुखल्या एक 2-3 वर्सांनी ते पुरो इगर्ज आसचो ना म्हणलें म्हजी एक अभिप्राय. कित्याक म्हळ्यार आमी ओगेत बसता क्रिस्तांव न्हय आमी काले केल्यार ओगेत बसता आमी जेजूची फाटलां उदारां कित्याक म्हळ्यार आमी अहिंसा करना आनी आमी खंयचेय कोणाचेय खबरे उलयना आमी तितले बरे क्रिस्तांव कित्याक म्हळ्यार आमी उलोवचें कितले जाल्यार फाटल्यान हे गुटान मात्र मुखार खंयचेय उलोवंक वचना आमी. सो ह्या विशयांत म्हाका एक म्हळ्यार थोड्या दिसांनी हांवें आयकल्लें आमचे वयर टिप्पू सुलतान अत्याचार केला क्रिस्तवां वयर क्रिस्तवांक बंदीत करून तांकां मस्त भोंग दिला थोड्योश्यो आमचो इगर्ज्यो फुटयल्या म्हूण सांगून कितलींगी वर्सां पयले जाल्ले आमी आनीकी उगडास काडटा आमचे ते आमी कॅन्डल पेटोवन आनीकी आमी ताचे वयर आमी एक काले म्हणटात बेजाराय आमी एक भायर घालता पूण आमच्या मुखारच जाल्ल्या अन्यायाक आमी कोणी उलयना काल्याक अशें जाता तसं म्हाका समजना. सो हे एक सोमा करूंक जायना की हे सोमा करचें आनी कशें आनी खंयच्या रितीन आमी आतां पाद्र्यापा कडेन उलयचें थोड्या पाद्र्यापा लोकांक आयकना कित्याक म्हळ्यार खैयाराचे फिरगजीचे एक विशय गजाल हांव परतून सांगूंक आशेतां युथ्सा आमचे युवा जाणां आमचे फिरगजीची भांगार रत्ना म्हणटा आमी थोडेशे पाद्रे सांगले आयकलां हांव कित्याक म्हळ्यार युवा जाणां आनी मुखले फिरगजीक आदार संबोत युवा जाणां मिसा घेजे युवा जाणां थंय भाग घेजे युवा जाणां हांगा पात्र घेजे म्हूण सांगून थोड्या पाद्र्यापा सांगलें हांव आयकलां तेत युवा जाणांक थंय सुद्दां पाद्री म्हळ्यार एकदम रावडी बरी एक उलोवणें दिता तुमी आतां पळया व्हिडिओ करा कंप्लेंट करा हांव तुमकां कशें तुमी भायल्या गांवां वेतात तुमी तुमचे मुखले कशे फुडार बांदता पळयता म्हूण सांगून तितले एक धैर्यान तो ताकीद दिता म्हूण सांगल्यार सो हाका खंयच्या नमुन्याचे पाद्री म्हणाचे आमी. सो हे खंय मुसर वता तसो आमचे समाज म्हूण सांगून आनीकी आमी उलयना जाल्यार आनीकी आमी खंयच्या विशयांत ह्या विशयांत आमी खंयचेय तक्रार करना जाल्यार मुखले क्रिस्तांवांचे जिणी मस्त भोंग आसा. हांवें एक शॉर्ट्सय घाल्लो सांत आंतोनीच्या विशयांत सांत आंतोनीक आमी भूत करून गेले हांव थोडे केरळांत एक घडले सो ताका एकलो मानेस्त कमेंट दिल्लो म्हाका संतोश पावले म्हळ्यार आमचे क्रिस्तांवां अस्मित नातले क्रिस्तांवां म्हूण अस्मिताय मुवीर दाखयलां म्हळ्यार
ते मूवी पळयल्यांक समजता जावंक पुरो आमकां क्रिस्तांवांक अस्तित्व ना म्हणले रितीन ते एक कोंकणी मुवीर दाखयले. सो आमी क्रिस्तांव हिंदुवंतावन आयिल्ले आमी कन्वर्टेड क्रिस्तांव म्हूण समोन दाखयले सत गजाल जावंक पुरो. बट आतां आमकां एक अस्मिताय आसा. ते अस्मिताय घडये घडये आमकां रिपीट करून आमकां अस्मिताय ना म्हूण सांगून समजय जाय म्हूण ना. कित्याक म्हळ्यार आमकां ती आमचीच एक कोंकणी भास आसा. आमकां आमचीच म्हणल्यार एक बरो एक संतोश एक म्हळ्यार एक आमचे रिवाज जो आसा तो आमी पाळटेत आसा. सो हे आमकां घडये घडये आमकां ना आमी कन्वर्टेड क्रिस्तांव आमी हिंदुवंत आयला आमकां हे म्हूण सांगून घडये घडये आमकां एक उडासाण आमकां ते परतान एक लोटचे एक थोडे थोडे पंगड प्रयत्न करतात आसा म्हणल्यार म्हजी भोगणां. सो आमी आनी कितें जाल्यार एक थोड्या संगतीन थोड्या कडेन उलोवन थोडे हे एक विशय आमी एक जाता तितले बेगी परिहार काण गेल्यार बरें आसा म्हण दिसता. नाजाल्यार आमचें मुखलें जिवीत या मुखलें जिणी आनी आमच्या भुरग्यांक आनी तांच्या भुरग्यांक मोगा गुर्तुना आमची इगर्जच आसचे डावट म्हूण दिसता म्हाका अशें जाल्यार. सो तुमकां काय भोगता म्हूण सांगून एक कमेंट मुलाक म्हाका कळया. सो नेक्स्ट व्हिडियो मागीर परत मेळया म्हूण सांगून टेक केअर बाय बाय.